येवकार हांव जवाहर. सर्वेक आयच्यो हेडलायन्स. जेल गार्डान कैद्यांक मेळून दिले ड्रग्स. कोलवाळची जेलीत आड्यान पोरसू खावपाचो प्रकार. कैद्या परस गार्डांक लागून बदनाम बंदखण. सब इन्स्पेक्टरांच्या भरत्यांनी मिक्सिंग फिक्सिंग. PWDतली नोकर भरतेत एक घोटाळो. नव्यान करात पुराय नोकर भरती नाजाल्यार वतले कोर्टांत. गोवा फॉरवर्डाची सरकाराक शिटकावणी. गोंयच्या बहुतेक रस्त्यांनी तुंबला उदक. ताजे हॉट मिक्सिंगय गेले व्हांवून. पूण निलेश काब्राल म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर न्हू, हाका पावसच जबाबदार. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. पोरसूं राखपाक म्हण आडे घालतात, पूण जेन्ना आडेच पोरसूं खाता तेन्ना गोंयांत ह्या प्रकाराक ओंतो येयला. कोलवाळचे बंदखणींत पोरसूं खावपी आडी सापडल्यात. कैद्यांक लागून कमी, पूण गार्डांक लागून ही बंदखण चड फाम मेळोवपाक लागल्या. आतां मेरेन कोलवाळची बंदखण स्कॅनरा खाला आसली. ह्या म्हयन्यांतच 3 फावटी ड्रग्स जप्त करून उपरांत संबंधिताक अटक जाली. पूण ताचे परस चड भिरांकूळ गजाल म्हणल्यार बंदखणीच्या राखणदारां कडल्यान हे ड्रग्स जप्त जाल्यात आनी हे ड्रग्स कैद्यांक दिवपाचे आसले असोय आरोप आसा. कोलवाळ बंदखणींतलो एक कैदी सूरज गावडेक ड्रग्स दिल्ल्यान कोलवाळ पुलिसांनी शेनवारा आगोंदाच्या 34 वर्सां पिरायेच्या योगेश पागीक अटक केलो. ह्या कैद्याक पयलीं गांजा सयत धरलो. चवकशी करतना ताणें काणकोणच्या पागीन ताका ड्रग्स दिल्ल्याचें सांगलें. उपरांत कोलवाळ पुलिसांनी पागीक ताच्या घरांतल्यान उखल्लो. DYSP जिवबा दळवीन तपशील दिलो. We have interviewed the accused person and we got to know that the drugs which were found in the possession of the jail guard was supposed to supply to one of the under trial prisoner, Vikat Bhagat. So we studied we have done the scientific investigation and we found that Vikat Bhagat was in touch with one person from Agonda Kankon, and further we confirmed from the accused person also, and then through surveillance we got to know that this Yogesh Pagi is involved in this case. So yesterday night we picked him up from Kankona, Pagi, Kankona, and then we arrested in this crime. He has confessed the crime, and we have already have enough evidence to connect this Pagi to this crime. So this is the second level of chain of investigation. Usually second level is very difficult to reach. But only because of good work for the team of Kolwale police station, it was done successfully. हाचे आदी 3 जूनाक सुरक्षा रक्षकांक ड्रग्सा सयत धरलो. उपरांत 22 जूनाक बंदखणी भितर कोकेन दितना एका जेल गार्डाक धरलो. आतां ही तिसरी घडणूक. आयज अटक केल्लो मनीस जेल गार्डाचो सोयरो आशिल्ल्याचें सुत्रांनी सांगलें. बंदखणी भितर व्हडलो ड्रग्स नेक्सस चलता काय कितें ह्या प्रस्नाचेर DYSP जिवबा दळवी कितें म्हणटा आयकात. Now we have to interrogate Mr. Pagi, who have arrested yesterday, and from there we will go for the next level of the chain. We will try our best. Now we have gone to second level, and then we will try to get the third level so that we can get a major success in this case. Now jail guard is involved in this crime. Cocaine is found with him. You have answered. I think the question is answered to you. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. पावसान नेट धरला. बहुतेक रस्ते उदका पोंदा गेल्यात. वचत थंय उदक. पूण भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल म्हणटा हे स्थितीक जबाबदार खंय पावस नेटान पडटा म्हणून रस्ते तुंबल्यात. हालींच्या पावसांत हॉटमिक्स रस्ते व्हांवून गेल्यात हेंवूय ताका मान्य ना. आयकात निलेश काब्रालाक. फाटल्या सप्तकांत राज्यांत व्हडा प्रमाणात पावस पडलो आनी ताका लागून महामार्गावयल्या जायत्या भागांनी हुंवारा वरवीं परिस्थिती निर्माण जाली. कांय रस्त्यांनी फोंड पडल्यात. पूण हेच विशीं विचारतकच PWD मंत्री निलेश काब्रालान सांगलें नेटान पडिल्ल्या पावसाक लागूनच महामार्गान उदक भरला. रस्त्या कुशीच्या खळयांचो संबंदच येना. आयकात. See, water always used to get, when it is very heavy rain, drainage is not going down the road. So automatically water, by the time it gets drained, the water remains stagnant till it gets drained because of the flow of the drain, because heavy rain. Normal rain काय होणार पडच उरता मध्ये उरता. But wherever required, if जसं I said, no, app जो आम्ही करू शकता
that is going to cover a lot of these issues where we can find immediate solution. After we generally talk about lot of highways or lot of areas, but where specific we cannot identify just like that. So wherever it is possible, instructions have been given. People are leaving water. Kal Mandavi bridge got cleaned. So that is, things are going. It's not that it is dead. So we will see how to improve. Water should not remain stagnant on the road, which I also feel. But then flooding of the Udak, it is not because of stagnation of water. Flooding is because too much rain at one time or point, excess of drainage to go to wherever it is going, it cannot go at that speed. So that is cannot be tackled right now. But urta udak urta पळय तेजेर आमी ऑलरेडी चालू केलं काम. हालींच हॉट मिक्स केल्ले रस्ते व्हांवून गेल्यात. त्या वाठारांतले लोक हाका साक्ष आसात. पूण काब्रालाक हो आरोप मान्य ना. ते भायर तो म्हणटा आनी समजा अशे रस्ते व्हांवून गेले आसत जाल्यार संबंदीत कंत्राटदार ते जाग्यार घालतले खंय. No, I don't know. You don't make allegations like that. I can show you, sir. Bring hot mixing means after defect liability period it must be. Okay. See, it must be not fresh hot mix. That will get washed off, no? After 3 years or 2.5 years, it gets washed off. Fresh, the fresh one. Fresh, okay, you bring it to my notice. Bring where I will make them inspection. But if you tell me offhand, I can always tell my chief engineer or my executive engineer to go and fresh hot mix. They will to get it repaired. They will get it repaired. They will have to get it repaired after the rains. So I will also, where exactly if you can highlight to me, I will make my team to inspect where in Panjim fresh hot mix detergent. I will get it done. बेकायदेशीर जमनी हडपाच्या घोटाळ्यात एसआयटीन सरकारी अधिकाऱ्यांचेर कारवाय करपाक सुरवात केल्या. हे फाटभुंयेर निलेश काब्राल म्हणटा आपल्या खात्यांतलो कोणूय जर ह्या प्रकरणात आशिल्ल्याचे दिसून आयल्यार ताची धडगत ना. ताका फकत निलंबित करून रावचे ना तर कामावयल्यान काडून उडयतले. काब्राल सांगता ऐकात. SIT इज ऑलरेडी आमच्या ऑफिसा कडल्यान जे गोष्टी आसा ते आमी तांकां जाय तशें आमी दिवपाक ऑलरेडी प्रोविजन केल्लें आसा आनी वी वील सी दॅट इफ फ्रॉड जे जाला आमचे ऑफिसान स्टाफ जाला वा कोण जाला दॅट SIT हॅज टू गिव एंड वी वील सी दॅट दीस पीपल आर सस्पेंडेड टर्मिनेटेड फ्रॉम सर्विसीस कितें करपाचें एज पर द रिपोर्ट सबमिटेड बाय SIT वी वील डू. हे लोकांक जे ह्यो गोष्टी पळय लोकांक त्रास केले पळय जे जागे आशिल्ले पळय दे हॅव यूज्ड द लूप होल इन द मेकॅनिझम and done this stupidity. And if so, whatever is required to be done, not suspension, termination as per their whoever is involved. गोवा 365 खातीर परवरेशान अमर चावरिया. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. उपनिरीक्षकांची पक्षपाती नोकर भरती बंद करात. पुराय नोकर भरती नव्यान करात. ती पारदर्शी आसपाक जाय. हे भरतेत घोळ आसा. मुख्यमंत्र्यान बेगोबेग तेतून लक्ष घालचें नाजाल्यार कोर्टात वयतले. गोवा फॉरवर्डान म्हटलां. थोडक्यात जोर रडटा पेजेक आनी गोंयकार रडटात नोकरीक अशें जालां. पळयात पुराय बातमी. पात्र आशिल्ल्यांक कुशीक दवरल्यात वा काडून उडयल्यात आनी पात्रताय नाशिल्ल्यांची नोकर भरती चलयल्या. उपनिरीक्षक जावपाचे लायकीचे नाशिल्ले पूण भाजपा कडेन बरेपण आशिल्ले उमेदवार वेंचतात. सक्षम आनी योग्य उमेदवारांचेर अन्याय जावपाक दिवचे नात अशें मागपी निवेदन गोवा फॉरवर्डान DGPक भेटयलां. आयकात विकास भगताचे आरोप. 15 जुनाक पोलीस हेडक्वार्टर्सांतल्यान इन्क्वायरी बसयता म्हणून ऑर्डर काडली आनी हातूंतल्यान अशेंय दिसून आयलें की फिजिकल टेस्टाची जी टेस्ट जाल्ली ताची व्हिडिओग्राफींतल्यान अशें दिसून आयलें काय भुरगे फिजिकलाक फेल जाल्ले पूण त्या पोस्टाक ते PSI पोस्टाक सिलेक्ट जाले आनी सगळे इन्क्वायरी चलता. आमकां दिसतालें की सरकार खंय तरी जेन्युअनली हाजेर इन्क्वायरी करता आनी भुरग्यांक न्याय मेळटलो. पूण काल अचानक एक नोटीस येता की जे भुरगीं सिलेक्ट जाल्यात PSI पोस्टाक त्या भुरग्यांक खंय तरी डॉक्युमेंट व्हेरिफिकेशन ओरिजिनल येते. हे अशें कशें एका सायडीन तुमीच इन्क्वायरी बसयतात आनी दुसरे वटेन तुमीच त्या भुरग्यांक डॉक्युमेंट व्हेरीफाय करून तें सिलेक्ट करपाचो प्रोसेस करतात. म्हजे प्रश्न आसा ह्या सरकारा कडेन कसलो खेळ चल्ला. आमच्या गांवाचे सांगता म्हजे काणकोण मतदारसंघा भुरगे हे पास जावपा खातीर सतत ते फिजिकल टेस्टीचे टेस्ट करताले प्रॅक्टीस करताले. काय भुरग्यांनी एक्झामी टेस्ट घेतले क्लासीस घेतले त्या भुरगे फेल जाले आनी तुमच्या मर्जेतल्या तुमचे नातेवाईक तुमचे कॅडरांतले बरो कॅडर दियात. बीजेपीचो कॅडर दिनाकात. आनी त्या संदर्भात आयज आमी एक सकाळीच
लेटर आमी ऑलरेडी डीजीपीक केल्ले आसा की एक सायडीन तूं इन्क्वायरी करता आणि एक सायडीन तूं रिक्रुटमेंटाचे प्रोसेस स्टार्ट करता. म्हणून आम्ही सांगला की तात्काळ तुम्ही हे पोस्ट स्थगीत करचे, बंद करचे आणि नव्यान रिक्रुटमेंट करचो आणि बरे तरणाटे गोंया भितर बरे PSI जावचे म्हणून. आणि तशीच आम्ही लेटर होम मिनिस्ट्री सेंट्रलाक आणि पंतप्रधानाक करपाचे आसा की गोंया भितर कसलो कारभार चल्ला तो पळयात म्हणून. न खाऊंगा ना खाली दूंगा असे पंतप्रधान म्हणटाले. गोंया भितर सगळे खावपाक लागलात. ह्या हाचेर गोवा फॉरवर्डाचे चीफ आणि आमचे आमदार विधानसभे भितर आवाज करतलेच आणि म्हजी नमळायेन प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागणी आसा ह्या विशयाचेर तुम्ही उलयात. थोरायन जर पळयत जाल्यार कितलेशे हांव नांव घेना कितलेशेच रिलेटिव्ह बीजेपीचे रिलेटिव्ह आसात. कोणालो चलो, कोणालो मंडळ अध्यक्षालो पूत आणि कितें त्यांचे पयशे घेतल्या. त्यांचे पयशे घेतला काय कितें म्हाका खबर ना. तो वशिलो लायता. फाल्यां भुरगो शिकतलो कित्याक. दोन गजाली जाय जॉबा खातीर, एक तर सरकारी वशिलो आणि दुसरे पयशे. हो विशय फकत PSIचे नोकर भरते पुरतो मर्यादीत ना, जाल्यार PWDतय हेच स्कॅम जाला. वेळारच ही नोकर भरती आडायली ना जाल्यार कोर्टांत वतले, विकास भगत सांगता. हो विषय फक्त ह्या जॉबापुरतो मर्यादित ना. बाकीचो PWD भितर तुम्ही व्हडले स्कॅम केले. जे पयलीं दिसात जॉबाक आले त्या भुरग्याक 7-8 वर्सां नोकरी केली त्या भुरग्याक तुम्ही काढून उडयलो आणि खंय तरी एक पास आउट जाल्लो भुरगो. आम्ही म्हणटले कोविड बॅचच्याक 14-15 बॅक आसलेले पेपर त्या भुरग्याक तुम्ही सिलेक्ट केलो. आणि हातूंतल्यान भितर दिसता काय भुरग्याले डॉक्युमेंट ग्रॅज्युएशन जे आसा दुसऱ्या स्टेटींतल्यान हाडलेले आसा युनिव्हर्सिटींतल्यान. तशी एक केस काणकोणाकय जाल्ली. 10वी जाल्लो भुरगो एक केस जाल्लो. मग तुम्ही कितें करपाक सोदतात. दर वेळार तुम्ही अशें मनमानीचे सरकार चलयतले काय कितें. हाची दाद आमी आमच्या कोर्टाक वतले. आमी हाचेर आमचें चालू आसा एडवायस घेवपाक, लिगल एडवायसाचेर चलपा आसा. दर वेळाक आमकां कोर्टाक वयचें पडटलें जाल्यार सरकार कित्याक जाय. म्हणून हांव नमळायेन मागता मुख्यमंत्र्या कडेन तुम्ही उलोवचें आणि हाचेर कितें तरी सोक्षमोक्ष लावचो. असो भुरग्याक तरणाट्याचें फ्युचर तुम्ही पाड करून दिवचे ना. आमी गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिग्स. गोंयांत नोकर भरतेच्या घोटाळ्याचेर गरमागरम चर्चा चल्ल्या. सत्ताधारी आपल्या सोयऱ्यांकच नोकऱ्यो दितात, हेर गोंयकारांनी कितें करप. जेन्ना आमी एक राज्य म्हणटा तेन्ना थळाव्यांक प्राधान्य दिवपाक जाय. तें जायना जाल्यार गोंयकारांनी इतलें शिक्षण घेवन कितें फायदो. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकाराचो सरकाराक प्रस्न. ते पदेर गेले आणि ते उणेय गेले. काळा प्रमाणे आयज सगळेच बदलपाक लागला. गोंयांत आदीं शेतां बाटा करून गोंयकार पोट भरताले. शेतां बुडिल्ल्यान तातूंत गोंयकारांचें अस्तित्वच बुडून गेलां. आयज गोंयकार नोकऱ्या खातीर तळमळटात, मागीर त्यो राज्य सरकाराच्यो आसूं वा केंद्र सरकाराच्यो. गोंयच्या तरणाट्यांक कुशीक दवरून आपल्या लोकांची भरती चल्ल्या. गोंयांत कामां मेळना जाल्यार तरणाटे करतले तरी कितें. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार विचारता. आयकात. जशें श्रीपाद नायकान सांगलें की आपणाचे स्टेटींचे कोणाकूय हाडून तुमी हांगा भरपाक सोदता, आपणाचे फॅमिली मेंबरांक तुमी हाडून भरपाक सोदता, हो प्रोसेस कंटिन्युअस चालू आसा. हेजेर स्टेट गव्हर्मेंटान जावं सेंटर गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाक जाय. कारण जेन्ना आमी स्टेट म्हणटा, गोंय म्हणटा, जावं खंयची स्टेट आसा ती लोकलांक पयलो प्राधान्य मेळपाक जाय, पयलो प्रिफरन्स मेळपाक जाय. समज गोंयकार थंय ना कमी पडल्या थंय खंय ना खंय तुमी दुसऱ्यांक हाडूंक जाता. बट आयज हे बारीक बारीक पोस्टांक पासून जे ड्रायव्हराचे पासून पोस्ट आसा, जावं प्लंबराचे पोस्ट आसा, जावं बॉयलराचे पोस्ट आसा, त्या पोस्टांत पासून आयज गोंयकारांक प्रिफरन्स दिना. आमच्यो कितल्योश्यो इंजिनियरींग कॉलेजीस आसा, ITI इन्स्टिट्यूट आसा, बट ह्यो इन्स्टिट्यूट आसून फायदो कितें. जेन्ना हे लोकलांक समज तुमी कामाक दवरूंक शकना नाल्यार हे इन्स्टिट्यूट आसून फायदो कितें. हे एड्युकेशनाक गव्हर्मेंटाचो पयसो घालून फायदो कितें, हो मोठो क्वेश्चन मार्क आसा. आनी ह्या क्वेश्चन मार्काचेर गोंय सरकार जो BJPचोच आसा आनी सेंटर सरकार तोय BJPचो आसा, तेंच्यांनी लक्ष दिवपाक जाय की बाबा गोंयचे जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आसा, गोंयकारांक खंय ना खंय एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय. गोंयकारांनी खूब सोंसलेले आसा, खूब त्रास काडलेले आसा. आयज कामां मेळना. पयलू तरी आमी शेतां भाटांनी पोट भरूंक शकताले. आयज ती परिस्थिती ना. आयज शेतांय तुमी बुडोवन उडयल्या, शेतांय काबार करून उडयल्या. आयज शेतान रोवन पिकोवन खावपाक ही परिस्थिती ना. अशें कंटिन्युअस जायत रावलें जाल्यार गोंय मुंबय सारकें जावपाक टायम लागची ना. आनी फुडें मुंबय जशें भरला, सगळे कोण येता थंय भायरसून येता आनी थंय भरला, तशें गोंयानूय सेम जातलें. आनी गोंयकारांक डिस्बर्स करतले. गोंयकार हांगा उरची ना आनी गोंयकार खंय ना खंय भायर वयचेच पडटले एकूच पोटाक लागून. आनी
हे खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय आनी हितून सगळ्यांनी फुडाकार घेवपाक जाय की बाबा ह्या गोवा शिपयार्ड, ह्या एनआयओ, ह्या नेशन पोलार अँड ओशन रिसर्च हितून खंय ना खंय आमच्या गोंयकारांक रेल्वेजान गोंयकारांक काम मेळपाक जाय आनी प्रिफरन्स आसपाक जाय. आयज हें प्रिफरन्स ना, हें आमी जेन्ना वचोन पळयता तेन्ना प्रिफरन्स ना. खंय ना खंय हें आमकां दुखता, गोंयकारांक दुखता आनी गोंयकार खंय ना खंय डिप्रेशनान वयता. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील ऑलरेडी आमचे ड्राफ्ट केल्ले आसा आनी येता त्या 30 तारखेक आमी ते घालतले आनी फर्स्ट जेन्ना सेशन जातलें ते फ्रायडे सेशनाक ते प्रोड्यूस जातलें. सो तेन्ना मागीर डिस्कशनाक येतले, तेन्ना मागीर पळोवया. हे बाकीचे जितले आमदार आसा जे म्हणटा आयज गोंयकार, आतां बीजेपीचो स्वता MP म्हणटा की गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय, गोंयकारांक कामां मेळपाक जाय म्हणून, तेकाय मागता की तुवेंनूय सांगचें तुज्या आमदारांक की ह्या पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे बील आसा, जे गोंयकारांचो हक मागपाक लागून बील आसा, त्या बिलाक तुमी सपोर्ट करचो, जे करून गोंयकारांक न्याय मेळटलो आनी कामां मेळटलीं. आमी सगळ्यांक अप्रोच करता, आमी सगळ्यांक सांगता की बाबा हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जेन्ना आमी हें बील घालतले तेन्ना 40 आमदारांक ते बील पावतलें आनी तेंच्यांनी पळोवपाचें की बिलान कितें आसा तें आनी तुमी चिंतपाचें की गोंयकारांचो हित राखपाक जाय काय ना. हें मागीर तुमचेर डिपेंड आसा, आमदारांचेर डिपेंड आसा की खरेंच तुमकां गोंयकारांचो हित राखोवंक जाय काय नाका तें. हे एसेंब्ली सेशन 11 तारखेच्यान एसेंब्ली सुरू जाता. जी बील आसा ते फ्रायडे शुक्रारची आसतली. बिलां प्रोड्यूस जावं रेजोल्युशन्स आसता ती त्या दिसा हे प्रोड्यूस जातले. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. फोंडेच्या आल्मेदा हायस्कुला सावन तो हनुमान देवळा मेरेनचो वाठार हो नो पार्किंग झोन तशे तकटे लायल्यात. तरीकय लोक ह्या मार्गार आपल्यो गाडयो पार्क करून दवरतात. तेका लागून फायर ब्रिगेडच्या गाडयांक आडमेळी जातात. हे बेशिस्तीक लागून थळावे बेजारल्यात. गोंयांत हालीं बेशिस्तीची लक्षणां चड प्रमाणात पळोवपाक मेळटात. एक ना एक विशय तकली वयर काडीत आसा. फोंडेची उजो पालोवपी दळाची गाडी लोकांक वाटोवपाक भायर सरता. त्याच वेळार थंय बेकायदेशीरपणान पार्क करून दवरिल्ल्यो गाडयो आडमेळी हाडटात. थळाव्यांनी हाचेर उपाय काडचो अशें मागलां. अविराज चपरे, फाटल्या 20 दिसां पयलीं आमी हांगाच ह्याच स्पॉटार रावन एक हे केलो न्यूज केल्लो. कारण हांगा गाडयो जे पार्किंग जाता हो एंट्रन्स आसा फायर स्टेशनाच्यो ज्यो फायर ब्रिगेड गाडयो भायर सरता उदक घेवन खंयच्या आपत्कालीन हेका ते वता संकटा काळी, तेन्ना जर हांगा गाडयो ब्लॉकान उरल्यो जाल्यार कितें जावपाचें. कालूच हांगा एक गाडी हांगा पार्किंग केल्ली. हांगा फाटल्यान तुमकां टँकर दिसता, तो हांगा सदांच आसता. ताचे बरोबर एक थरलेली गाडी आनी ताका लागून हांगा 2 गाडयो अर्द तास हांगा खोळंबा जालो. तेन्ना अशें जावचें न्ही, कारण ह्यो फायर ब्रिगेडी आसा ते लोकांचो जीव वाटोवपा लागून भायर सरतात. तेन्ना जर ते हांगा अर्दवर तेका उरल्यो जाल्यार कितें जावपाचें तुमी चिंता. हांगा तुमी पळयतले दीस इज कंप्लिटली अ नो पार्किंग झोन फ्रॉम आल्मेडा टील मंदिर. आमच्या हनुमान मंदिरा कडेन नो पार्किंग झोन आसा. पण तुमकां हांगा दिसता व्हडले व्हडले ट्रक दीसभर पार्क केले आसा. दोनूय सायडीन गाडयो पार्क केल्या. कोणाच्या आचवदान जाता तें म्हाका कळना. तेन्ना मागणी आसा वाहतूक मंत्र्या कडेन, आमच्या फोंडेच्या आमदारा कडेन आनी तशेंच आमच्या फोंडेचे PI चीफ ऑफिसर कलेक्टर हांचे कडेन हांव मागणी करता की ताणें तात्काळ हाचेर हें अवश्य हें घेवपा जाय, एक्शन घेवपा जाय आनी ही जे न्यूसन्स जाता हाका लागून आमच्या डिपार्टमेंटाक फायर स्टेशनाक ते पयस करचें. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. शेनवारा सकाळी मडगांवां एका मिनी टेम्पोत पोटार चाकू मारून जखमी जाल्ल्या अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळी. ह्या गुन्यांवांत मडगांव पुलिसांनी एका मनशाक अटक केला. मरण येल्लो हो मनीस मूळचो झारखंडांतलो. आपल्या गांवांतल्या हेर 2 जाणां बरोबर तो गोंयांत रावतालो. तेंचे भितर झगडी जाली आनी एकल्यान तेका चाकू तोपलो. आज कालकोंडा मडगांव हांगा जी मर्डर जाल्ली, ह्या मर्डरीचो मडगांव पुलिसांनी अवघ्या 4 ते 5 वरां भितर हेचो सोक्षमोत लायलो. इतलेंच न्हय, त्या एक्युजाक धरलो. एक्यूज जो आसा हो झारखंडचो आसा आनी तेजे नांव जें आसा तें प्रशांत भिल्ला आनी जो दिकेस आसा तो अमित किट्टी म्हणटा. हेंचे दोगांचे मदीं आज सकाळी फाल्यां वाद जालो, झगडी जाली आनीक तेणें तेका सुरी काडून मारली आनीक स्टॅप केलो. तसोच हो स्टॅप जाले आसतना येवन हो एक पिकअपीक आड पडलो आनी थंयच मेलो. मडगांव पुलिसे मुखार एक आव्हान आसलें, तें म्हणटा जाल्यार सगळे लोक म्हणटाले स्कॉट डॉग काडले, फिंगर प्रिंट्स हाडले, एक्यूज मेळटा काय म्हणून. कित्याक काय म्हळ्यार पावस झडलो आनी रेल्वे स्टेशन लागीं आसले कारणान एक्यूज मेळपाक कुस्तार जातालो. पूण आज जी एसपीन जी टीम काडली आनी ह्या टिमीक DYSP जो IAS आसा तोय फॉलो करतालो आनी हेज्या अध्यक्षे खाली जो PI सचिन नार्वेकर आसा
हेणे एक व्हडली टीम तयार केली. आख्ख्या साऊथ गोवाचे पुलीस PI जे आसात हे त्या टिमी असले आणि त्यांनी आज हे दाखवून दिले की हम भी किसी से कम नाही म्हणून. आणि त्यांनी एक्युजाक धरला. एक्यूज सध्या पुलीस कस्टडी आसा. फाल्यां ताका कोर्टाक व्हरतले आणि ही सगळी कित्याक मेन कारण कितें हे जो उलगडो हेजे मुखार लागतलो. SP अभिषेक धनियान दिल्ले म्हायती प्रमाण हे दोगूय तिसऱ्या मनशा वांगडा गोंयांत रावताले. कोणाचो ह्या गुन्यांवांत वांटो आसा हें कळना. सध्या पुलीस हे व्यक्ती विशीं चड म्हायती एकठांय करपाचेर काम करतात. झगडी सुरू जाली तेन्ना आरोपी नशेत आशिल्ल्याचें धनियान सांगलें, जाका लागून ही गजाल खुना मेरेन पावली अशें दिसून येता. आयकात. वहाँ पर इसके जो कपड़े हैं वो हमें रिकवर होते हैं. वहाँ पर बहुत सारे जो ब्लड था जिसकी वजह से हम इंडिकेशन हुआ वो हमें पता चलता है. प्लस ये पता चलता है कि यहाँ पर एक ये जो बंदे रह रहे थे ये डिजीज है उसकी आइडेंटिफिकेशन होती है. इसका नाम है अमित कीर्ति, झारखंड का रहने वाला है. इसकी उम्र करीबन 25 से 30 साल है. इसका एक और साथी है जिसका नाम है प्रशांत भरला जो हमारा अक्यूज्ड है. ये भी झारखंड का रहने वाला है. इसकी उम्र 26 है. इसको देखते ही पता लग गया था क्योंकि इसकी खुद के ऊपर इंजरी है और जब इससे इंटरोगेट किया हमने तो इसने बताया कि इसके साथ झगड़ा हुआ था. रात भर इसका झगड़ा हुआ था और जो इसका ये कहना है अक्यूज का कि इसके साथ इसकी हाथापाई हुई, इसने भी इसको मारा और इसने उस रिवेंज में एक शार्प वेपन के साथ इसके पेट पे और छाती पे वार किया जिसकी वजह से इसको इंजरी हुई और फिर ये डिजीज जो है वो वहाँ से चला जाता है और ये वहीं रहता है. इसकी इंटेंशन फर्दर थी कि ये वेट कर रहा था और यहाँ से ट्रेन से भागना चाह रहा था पर इससे पहले ये करता हमारी टीम इस तक पहुंच गई एंड वी वर एबल टू सॉल्व एंड क्रैक द केस. फिलहाल हमारी इन्वेस्टिगेशन जो उसके आसपास के लोग वो ये बता रहे हैं कि यहाँ पर 3 लोग रहते थे. तो ये भी हो सकता है कि जो दूसरा जो बंदा है जो अभी हमारे रडार पे नहीं है उसका डिटेल निकालेंगे विद दिस अक्यूज्ड. इसकी सस्टेन इंटेरोगेशन होगी और इससे जो लीड आएगी और जो फर्दर आएगी क्या उसकी इन्वॉल्वमेंट थी या नहीं थी वो हम एस्टेब्लिश कर पाएंगे. किस लिए झगड़ा हो गया? ये जो अक्यूज्ड है ही इज टोटली इंटॉक्सिकेटेड. अभी भी ये इंटॉक्सिकेटेड स्टेट में ही है. तो बट नेचुरल है क्योंकि ये दोनों ही मिस्त्री का काम करते हैं और बड़ी ही उजाड़ सी जगह है जहाँ पर हमने इनको देखा था जहाँ इनके सारे कपड़े वगैरह वहाँ ब्लड स्टेन्स हैं. तो हो सकता है किसी छोटी बात पे जैसा होता है बट वी विल फाइंड इट आउट. हो सकता है ये दोनों दारू के नशे में थे और उस बात पे किसी छोटी बात पे इनका झगड़ा हुआ है बट दिस इज समथिंग दैट वी आर गोइंग टू वेरीफाई एंड कम टू अ कंक्लूजन. गोवा 360 खातीर मडगांव साकून रमेश नायकराव. गुजरात कर्नाटक दर्यादेगेर कमी दाबाचो पटो तयार जाला. परिणाम पावसान गोंयाक शेप लावपाक सुरवात केल्या. केप्यां काल 16 सेंटीमीटर पावसाची नोंद जाली जो ह्या हंगामांतलो सगळ्यांत चड पावस. आनीक 4 दीस पावस गोंयाक झोडून काडटलो हवामान खात्याचो अदमास. ऑरेंज अलर्ट 1 दीस वाडोवन 26 तारखे मेरेन व्हेला. काल चडशा 13 सेंटरांनी 5 सेंटीमिटरा परस चड पावस पडलो. केपें, मडगांव आनी मुरगांवांत 16 सेंटीमीटर, 9 सेंटीमीटर आनी 8 सेंटीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. आयज कांय वाठारांनी पावस शिरशिरतलो. जायत्या वाठारांनी तेणें नेट धरला. आयज चडावत तापमान 30 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उणें तापमान 23 डिग्री उरलें. 28 तारखे मेरेन नुस्तेकारांनी भायर सरपाचें टाळचें हवामान खात्यान सल्लो दिला. 29 मेरेन नेटाचो पावस. 25 सवेर ऑरेंज अलर्ट. चडावत आनी उणें तापमान 30 ते 23 डिग्री सेल्सियस. 29 मेरेन नुस्तेकारांक दर्यांत न वचपाची शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोंयचो बुलंद आवाज गोवा 365 मोगस.